नावेली साळपे तळयेक तेकून तरणाट्यांनी शेतां रोयली खरी, पूण ह्या शेतांत पांय घालपा सारकी स्थिती ना। कित्याक तर शेतांत सिवरेजीचे बुरशे उदक सोडला, उबे शेताची नाशाडी जाल्ल्यान तरणाटे फुर्योज जाल्यात। सिवरेजीच्या बुरशा उदकाक लागून शेतकारांक आतां शेतांत देंवपाक मेळना। हो देश किसानो का उरला अशें दिसना। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात हे साळपे लेक, आनी ह्या साळपे लेकाक तेकोन जी शेतां आसात ही फाटले दिसा रोयल्या, तुमी पळयले कडेन आसा। आनीक बरे यंग भुरगीं जे आसात हे मुखार सरोन सगळीं शेत रोयली, पूण त्या यंग भुरग्यांचे नशीब दुर्दैव म्हणटे भशेन फुटकी नशीब। आज सगळी सिवरेज जी आसा ही आज हांगा सोडले कडेन आसा हांची शेतां, आनी हांकां इतले त्रास जाले कडेन आसात की हांकां शेतां म्हणटा आज देंवपाक मेळना। आनीक दुसरे वटेन आज तुमकां दिश पडटा फाटल्यान आमी म्हणटा हे जे सिवरेज आसा ही ह्या चेंबरांतल्यान कशी फ्लो जावन शेतां वयता ती पळया तुमी। हो व्हडलो फावंटन सो जावन आसा, पूण एकच सरकारा कडेन मागतात की हे यंग भुरगीं जे फार्मींग करपाक भायर सरले कडेन आसा आनी ते रोयतात हेंचेर खंय तरी तुमी मातशी काळकूट करची, ना जाल्यार तेंकां सामकें मारून उडोवचें न्हू। कित्याक आतां पळयलें जाल्यार ह्या संवसारांत बरे भशेन जगपाचें म्हूण ना, हांगा एकमेकां मारूनच जगपा अशी जाले कडेन आसा। जर इतली दिसता जाल्यार हेजेर मातशी कारवाय करची आनी ह्या शेतकारांक एक रिलीफ दिवचो अशें म्हूण शेतकारांनी मागले कडेन आसा। हे नावेली शेतकार आतां शेत रोवपाक फुडें सरले कडेन आसा, तेंची उमेद तेणी मोडची न्हू म्हण मागतात। शेत जातली तुमगेली मिटींग आपयली पंचायतीन वीथ ऑल द डब्ल्यूआरटी ऑफिशियल्स। एट डेट पॉयंट ऑफ टायम वी हॅड रेज अ क्वेश्चन रिगार्डिंग द टेक्नोलॉजी ऑफ फॉर यूज फॉर द सिवेज नेटवर्क। वी हॅड रेज द क्वेश्चन अबाउट कंटॅमिनेशन ऑफ ग्राउंड वॉटर ड्यू टू लिकेजीस अँड दोज इयर्स आर कमिंग थ्रू इथली कॅन सी द चेंबर्स वेरी ओवरफ्लोईंग विथ रेन वॉटर, वेरी सिवेज ऑफ ग्राउंड वॉटर इन टू द फील्ड इन टू द चेंबर्स। सो वन्स द चेंबर्स आर कनेक्टेड इट विल ओनली It's not only going to contaminate the groundwater, it's also going to contaminate the fields. Now this, it appears that the work which has been carried out in a very haphazard manner is very detrimental in terms of, it'll do more harm than good once connected. So we actually were looking to, once again, write to the WRD and seek a PWD sewage and ask them for an explanation on how, about the whole situation, because it's a very serious matter, because you cannot afford to have a groundwater contaminated. Okay. Fields are getting spoiled. आज आमगे तुमी चोयला आसतले ह्या दिसान आमगे न्हायले साळपे लेक म्हणटा इथं शेत रोयला, कम्युनिटी फार्मींग करून सगळे शेतकार मेळोन रोयला, आनी ती रोयना आसले कित्याक सिवरेजाची हो सगळी पोल्युशन शेतां सोडटालें आनी तें आमगेली शेतां एक्वायर केलीं हारोजेप म्हूण एक तेंपार, ते हारजां तेमी सिवरेज कॅनलां पायप सोडल्या। जायतो आवाज केलो ग्रामसभा पंचायतीक MLA देखून आमी सांगिल्लें, पूण कोणें एक्शन घेतलां। आतां ती आतां पायप ओवरफ्लो जाता तुमी चोयला आसतलें, हितू उदो तें आनी आतां घाण सारकी शेतांतल्या सारकी आमगेल्या शेतां वयता व्हांवता, आखो गांवांकूच तें उदो पावता। तें आमगे भलायकीकूय बरो न्हू, कोण रावताय तेंकांय बरो न्हू, आम तें बेगीनूच तेजें सोल्युशन काडचें आनी तें बंद करचें म्हूण मागता। तुमी शेतकार न्हू? हय, आमी शेतकार आनी आमी मुखार सरले आख्खो गांवचे सगळे हीं शेत सांबाळपाक, पूण आमकां गोवमेंटान ही घाण घायलो आसा ती बेगीन तेजें कितें पूण करचें, आनी आमी चोवपाक येता हो बायपास बांदिला आनी तेजें सगळें डिस्ट्रक्शन तुमी चोयल्या खोटा हिंगा येयन तेजे सगळीं पयलींची आख्खी शिमटाचे जावं काँक्रिटाचे लॉकडाचे बी सगळे हिंग घायलो आसा आनी आमचें डिस्ट्रक्शन करून उडयलां। एक बरें एक शेतां देंवपाक वाट ना आनी तें उदकूय सारकें वचना, तें डिसिल्टींगूय जालें ना, उदक खुंच्यान खुंच्यान हाडून व्हलो आसा, तेजे तीं किमसां जाताय, जीव आख्खो क्रिएट जाता हे उदकान। म्हाका आतां बेगीनूच बेगीन तेजे एक्शन घेचें आनी हें बंद करचें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकर।